सरकाराच्या हेल्थ विथ आयुर्वेद उपक्रमाचो आत्ता मेरेन सुमार 50,000 परस चड लोकांनी लाव घेतला. लोकांचे भलायकी सुधारपा खातीर सुरू केल्ल्या या सवलती अंतर्गत फुकट वैजकी सल्ला, वखदां आणि पंचकर्म उपचार दिले वतात. सरकाराच्या या आयुर्वेद मोहिमेक थळाव्या लोकांचो बरोच व्हड प्रतिसाद मिळत आसा. म्हजें नांव डॉक्टर अविनाश कांदे. म्हाका हांगा हो एक प्लॅटफॉर्म दिल्या बद्दल गोवा युनियन ऑफ जर्नलिस्टचे हांव आभार मानता. आज आमी हांगा एकठांय आयल्या हेल्थ वीथ आयुर्वेदा हो एक अतिशय युनीक असो उपक्रम गोंय सरकारान सुरवात केल्लो. 5 मेक सगळ्या गोंयकारांक हाचो लाभ मेळचो आनी सगळ्यांचे भलायकी बरी जावची हाच्या खातीर हो एक आयुर्वेदाचो उपक्रम केल्लो. ताच्या अंतर्गत सगळ्या गोंयकारांक फ्री ऑफ कॉस्ट कन्सल्टेशन, फ्री मेडिसिन्स, तशेंच पंचकर्म जर तांकां कितें गरज आसा जाल्यार हें एब्सोल्युटली ₹1 न घेता फ्री ऑफ कॉस्ट सगळ्यांक मेळचें हो ताच्या फाटलो उद्देश आशिल्लो. सगळ्यांची भलायकी बरी जावची. तर आतां पर्यंत म्हाका दिसता 50,000चो कांटो ऑलरेडी क्रॉस जाला आसतलो. मोर दॅन 50,000 लोकांनी हाचो लाभ घेतला आनी खूब जाणांक हाचो बरो प्रतिसाद मेळ्ळा. खूब जाणांक हेल्थ कंडिशन्स तांची खबर नाशिल्ली, कशीं भायर सरून आयली, तांकांय बरे मेडिसिन्स मेळ्ळी, तांकांय बरें दिसलें. हें आमकां फीडबॅक जेन्ना आमी घेतलो तेन्ना आमकां कळ्ळां. सो हो उपक्रम जो आसा तो डिपार्टमेंट ऑफ आयुष गोंय सरकार हाचे तर्फे केल्लो. आमचे माननीय ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत तांच्यांनी हो इनिशिएटीव घेवन केल्लो. सगळ्यांक बरें मेळचें ह्याच्या खातीर आमी हांगा आयल्या.